त्या बापायन त्या पुताक मोगान वागयलें. ताणें इसारलेले सक्कडी ताका दिलें. सरी सुमार तो 30 वर्सांचो जाताना सक्कड आवय बापाय कशें चिंतात की तशेंच ह्या बापायनी चिंतलें पुताक एक खासार करेसय. उरले जेंगे तें जोडून दवरले सक्कडी पुताच्या काजाराक गडदयेन करसिले. आयिल्ल्यांक कबाब, ओबू, पुरा दिलें. सक्कडाच्या तोंडार एकच उतर खोलें खासरिया, खोलें खासर, खोलें खासर. ससून घरा आयली. बापायची भूदू पुताक जाता म्हणून सुनेक जाल्ली ना. लोभ पुताच्या खणांत ताणें पुंकूंक सुरू केलें. एकत तो ना हांव. टॉस घाल. हेड या टेल. अकरेक कशें संवसारांत घडटा की लास्टाक विन्न जावचें कोणें? म्हाका गोत्तुना, म्हाका गोत्तुना, तुमकां गोत्ता. विन्न जावचें कोणें? तुमच्या घराय तेंत आसतलें गे. त्या अनुभवांत तुमच्या तोंडांत हांव तें आयलांच जाल्यार सूण विन्न जाली. सो 2 बॅगांनी बापायचें वस्त्र भरलें आनी अकरेक अनाथ आश्रमाक ताका सोडया म्हूण सांगून पूत आनी सुणू सांगाता बापायक काण घेवन अनाथ आश्रमाच्या बागलार थंय रावली. थंय रिसेप्शनिस्टान तांचे एड्रेस आनी पुरा काण गेले. कारार आसली बॅगां हांव काण घेवन हाडटा म्हणून पूत आनी सूण गेल्ल्या वेळार रिसेप्शनिस्टान बापाय लागीं सारलें तुका AC जाय गी, TV जाय गी. बापाय म्हणालो म्हाका AC आनी TV जाय म्हळ्यार परत्यान 3 दोगांय लढाई करून पडटात. म्हाका AC नाका, फॅनी नाका, म्हाका 3 पटी जेवंक एक वाटली आनी तांतूं इल्लें शीत आनी कडी आसल्यार पुरो म्हणालो. बॅग काण घेवन सूण आनी पूत भितर येता आसतना ओ बापूय त्या अनाथ आश्रम सोलोनासच्या पाद्राबा लागीं उलोवन आसा. परत्यान सुणेक डावट मारून सुरू जालें. ओ कलिंगी खेळटे आसा. फाटल्यान रावन सुणेन गोवाक एक दिलें. हें इन्स्ट्रुमेंट तांकां मात्र गोत्ता आसचें खंय खंय दिजे म्हणून. तें केल्ल्याक आनी दिल्ल्याक मात्र कळटा. बाकीच्यांक खंय कळना. तक्षण टक्क करून ती स्लिपींग मुडार आसतात. ओके कळ्ळें. ओ पूत वचोन बापाय लागीं सारलें पप्पा तुका पाद्राबाची वळख आसा गे? पाद्रा म्हणालो वय म्हाका ताची वळख आसा. कित्याक म्हळ्यार 30 वर्सां आदीं ह्याच अनाथ आश्रमाक हो मनीस आयिल्लो. म्हज्या अनाथ आश्रमांत आसल्ल्यांक एक जेवण दिवंक म्हणून आयिल्ल्या वेळार त्या अनाथ आश्रमांत आसलो एक ल्हान भुरगो जेवण वाडटा आसतना ह्या मनशाचे पाय ताणें धरले. बिरमोतीन भरलो तो मनीस. त्या भुरग्याक म्हाका दिया म्हूण सांगून घरा आपोवन व्हरून गेलो. ताका बऱ्या रितीन ताणें वागयलें म्हूण चिंता तो पूत खंय आसा गी म्हाका कळीत ना. क्रिस्तय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, बापायक अनाथ आश्रमाक गेल्लो दुसरो कोणीय न्हय. अनाथ आश्रमांत हांव हाडल्लो तोच पूत.